रवींद्र भवनाचो पार्किंग लॉट आनी पार्किंग लॉटाच्या सायडीन जो जागो आसा थंय तुमी पळयात की मिनी सोनसडो हांगा तयार जाता. आनी हाजें कारण म्हणजे कितें तर हांगा जो एक्झिक्युटीव कमिटी आसा आनी जो चॅरमॅन आसा हो चॅरमॅन फक्त सेल्फ ग्लोरिफिकेशन, पिक्चराचें प्रमोशन, एरोगन्स आनी इनसेन्सिटिविटी हातूंत तो मग्न आसा. ताका ह्या रवींद्र भवन कॉम्प्लेक्साचें कांय पडून वचूना, ताका गोंयच्या कलाकाराचें कांय पडून वचूना, ताका गोंयच्या ज्येश्ठ महान कलाकाराचें कांय पडून वचूना. तो फक्त एक चियर लिडर जाला, सरकाराचो उदो उदो करप आनी आपल्याले परते एकदां चेअरमॅनशिपाची एक्सटेन्शन करप हो तागेलो अजेंडा. हांव art and culture minister Ramesh Tavalkar हांचे कडेन मागता की ह्या विशयाचेर मातसो आतां तुवें सिरियसली विचार करपाक जाय. ही जे कल्चरल इन्स्टिट्यूशन मडगांवचें रवींद्र भवन आसा, ही हो जो पळय नर्क हांगा ही पळय हो सगळी जी गार्बेज पळय उडयल्यात त्या सायडीन पळया सगळें प्लास्टीक आनी हें तें पडलां. तेन्ना ही एक्झिक्युटीव कमिटी आतां बरखास्त जावपा जाय. ह्या कमिटीचेर जे आसात ते सगळे पॉलिटिकल अपॉयंटीज, हांकां कलेचेंय कांय ज्ञान ना, हाका संस्कृतीचेंय कांय ज्ञान ना. हांकां फक्त रिहेबिलिटेट केल्यात, खंय तरी दुसरे कडेन आशिल्ले ते हांगा घाल्यात. तेन्ना हांगा कलाकारांची अशी एक्झिक्युटीव कमिटी जावपा जाय. हांगा एक सेन्सिटीव कलेच्या प्रती, ह्या इन्स्टिट्युशना प्रती जाका मोग आसा, जाका कमिटमेंट आसा, असो मनीस हांगा चॅरमॅन येवपाक जाय. कित्याक हो नर्क जो पळय आसा हांगा ते म्हत्वाचे म्हणजे लाखांनी काय कोट्यांनी रुपये मोडटात एन्युअल मेंटेनन्स कॉन्ट्रॅक्टाचेर. आमी फाटीं आरटीआय घेतिल्ले, आतां म्हजे कडेन डेटा ना, पूण लाखांनी रुपये जर तर तुमी हाजेर मोडटात जाल्यार मागीर हो नर्क हांगा कित्याक? म्हणजे हाजे वयल्यान कितें दिसता की हो जो पळय पयसो तुमी मोडटात म्हूण दाखयतात हो खंय तरी पिल्फरेज जाता आनी हाजी आर्ट अँड कल्चर मिनिस्टरान हाजेर इन्क्वायरी करपाक जाय.